Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. पुलिस भरती जावच्या पयलीं हांवें म्हणटा एक बाय चॉयस म्हणजे हय म्हाका आवड आसा पुलिसेंत भरपाची म्हाका पुलिसूच जावपाचो आशिल्लो ह्या देश सेवा खातीर ह्या राज्य सेवे खातीर लोक सेवे खातीर पुलिसेंतूच म्हाजी स्वताची आवड आशिल्ली म्हणूनच हांव पुलिसेंत भरती जालो. दुसरी गजाल आसा हय एक तर जॉब करपाक म्हणून पुलिसेंत भरती जालो. जॉब करपाक सुद्दां म्हणून भरती जालो आसत जाल्यार आतां इज माय पॅशन, ड्युटी इज माय पॅशन आनी तेज्याच खातीर ही ड्युटी करीत आसतना आमी आज सगळ्या जाणांनी तिरंगा साक्षी दवरून भारताच्या संविधानाक समोर दवरून आमी सगळे जाण शपथबद्ध जाल्ले आसता आनी शपथबद्ध कित्याक जाल्ले आसता शपथबद्ध देश राज्य आनी लोक ह्याच्या सगळ्यांच्या शांती सेवा आनी न्याय हेच मिळवून दिवपा खातीर आमी सगळे जाण हे सदोदीत तत्पर आसतले आनी हे सगळे करता आसतना वेळ पडले जाल्यार आपलो प्राणाक लावचो सुद्दां पडला आसत जाल्यार आमी केन्ना फाटीं सरचे ना. आनी खरोखरूच अशीच एग्जाम्पल्स आमकां प्रत्येक फावटी पुलिशेंत किंवा सेक्युरिटींत आमकां पळोवपाक मेळटा आनी सदोदीत लोकांच्या प्राणांचें रक्षण करपा खातीर आपल्या प्राणांची आहुती दिवपी कितलेशेच पुलीस कर्मचारी आसतले तांकांय आमी याद करतात आनी सदोदीत आमी सगळे जाण म्हणजे देश सेवे खातीर लोक सेवे खातीर प्राणांत काम करतात. म्हणटा की आज तुमची सगळ्यांची ही ट्रेनिंग पळय पळोवपा खातीर प्रत्येकाचे पॅरंट्स प्रत्येकाचे रिलेटिव्स मोठ्या अभिमानान हांगासर आयल्यात आनी तितल्याच अभिमानान आमी सगळ्यांनी म्हज्या समोर लोकांच्या समोर आपली पयली दाखयली आपलें शौर्य दाखयलें. हे शौर्य अशाच पद्दतीन फुडली जवळपास 30 ते 35 वर्सां तुमी सगळे जाण ह्या पुलीस सेवेंत आसतले. पोस्ट ग्रॅज्युएट 12th आनी 10th ऑल्सो मिनिमम क्वालिफिकेशन 10th पण भरती जाता आसतना म्हणजे लॉ ग्रॅज्युएट इंजिनियर ग्रॅज्युएट्स हे सुद्दां पुलीस भरती जाल्यात. ताका सांगपाक खूब खोस पडटा की काळांतरान तुमचे सगळ्यांचे प्रमोशन दुसरें म्हणटा की ASI PSI आनी इन फ्युचर PIचे सुद्दां DYSP आनी SP पर्यंत सुद्दां तुमच्यातले भुरगे ह्या लेवला पर्यंत पावतले. फुडल्या 35 वर्सांतल्यान म्हणजे ASI PSI PI DYSP CSP ह्या लेवलाचेर आनी थोडे जाण तर फुडें वचून IPSूय जातले आनी ह्या सगळ्या पुराय प्रवासा खातीर तुमकां सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा. ज्याचे क्वालिफिकेशन्स कमी आसा तांकां क्वालिफिकेशन्स आपले वाडोवपा खातीर संदी आसा. खूब जाण पुलीस म्हणजे आपले क्वालिफिकेशन्स इन फ्युचर वाडोवन परत एक तर प्रमोशनांतल्यान फुडें पावल्यात पण प्रमोशनाच्या बरोबरीक रुटीन भरती आसतली PSI आसतले PI आसतले इवन DYSP आसतले ह्या भरती खातीर तुमी एलिजिबल आसात आनी एलिजिबल जाता आसतना फेअर कॉम्पिटिशनांतल्यान सगळे फुडें वयचे. आमी म्हणटा की ह्या फुडें जावपी स्टाफ सिलेक्शन आनी DPSC सिलेक्शन हातूंतल्यान खंयचीय भरती जावची हाच्या खातीर तुमकां खूब खूब शुभेच्छा. पण हे सगळे करता आसतना आमी पळयता की आमकां जी 9 म्हयन्याची ट्रेनिंग एकूच जे गव्हर्मेंटाचे कर्मचारी असे कर्मचारी आसता की तांकां फिजिकल फिटनेस आनी मेंटल फिटनेस हे दोनूय ट्रेनिंग फक्त तुमकांच मेळटा. बाकीच्या कडेन कदाचित एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रेनिंग मेळटा आसतली एडमिनिस्ट्रेटिव्ह काम कशें करप हाचीच ट्रेनिंग मेळटा तांकां फिजिकल फिटनेसाची ट्रेनिंग मेळना. कदाचित आपल्या फिजिकल फिटनेसच्या बरोबर दुसऱ्याची फिजिकल फिटनेस कशी दवरप आपल्या मेंटल ट्रेनिंगाच्या बरोबर मेंटल बॅलन्स दवरता आसतना इतरांचो मेंटल बॅलन्स दवरपा खातीर कशा पद्दतीन काम करप हाची ट्रेनिंग तुमी सगळ्यांनी घेतल्या. म्हणजे तुमचो ट्रेनिंगाचो मॉड्यूल जर पळयलो आसत जाल्यार वेगवेगळ्या ट्रेनर्स मास्टर ट्रेनर्स फाटल्या 2 म्हयन्याच्या कार्यकाळात तुमच्या मदीं फिजिकल आनी मेंटल ह्यो दोनूय ट्रेनिंग दिवपा खातीर खरच आयले. काही भुरगे घडये कदाचित तुमची फायनल एक्झाम दिता आसतना
तुमकां तितके मार्क पडूंक ना एका म्हणटा की 5 मार्क पडूंक ना ट्रेन घेवन येयली त्या खातीर डिसअपॉयंट जावपाची गरज ना परत एकदा तुमकां 2 ते 3 म्हयन्याची ट्रेनिंग दिवन तुमकां 4 गांवांतले हाडटले तुमी सगळ्यांनी कारण परत एकदा ट्रेनिंग दिवन की एक्झाम दिवन पास जावप गरजेचें आसता आमी जेन्ना पुलिसीक वता तेन्ना त्या पद्दतीन ट्रेन जावप आनी पास जावप हें तितकेंच गरजेचें आसता त्या खातीर हांव तुका आयच्या दिनाक तुमकां अभिनंदन करता आसतना एक गजाल सगळ्यांनी लक्षात दवरची की ही वर्दी घातल्या उपरांत ह्या वर्दीचो अभिमान तुमकां आसलो ह्या वर्दीर दाग लागपी किंवा आपल्या आई बाबाक आपल्या पासून त्रास जावपी किंवा आपल्या खातीर आपल्या डिपार्टमेंटाचेर दाग लागचो अशें काम चुकून सुद्दां करचें हाची सगळ्यांनी तयारी दवरची हें चड म्हत्वाचें आसता आमी जे हांगासर आसतात ते लोकसेवे खातीर आसता आमी जे हांगासर आसतात ते शांतता दवरपा खातीर आसता आमी जे हांगासर आसतात ते लोकांक न्याय दिवपा खातीर आसता आमच्या एकट्याय कडल्यान केन्नाच आमी म्हणटा की लोकसेवा आसतली शांती आसतली न्याय आसतलो हाचो भंग केन्नाच जावचो न्हू कारण आमी लोकां खातीर आसता आनी आमी सातत्यान तेच लोकां खातीर काम करतले आमी घेतलेली 9 म्हयन्याची ट्रेनिंग म्हाका दिसता दिसभर आमच्या दोन्ही याद उरतली आणि आम्ही सातत्यात प्रत्येक एक ट्रेनिंग निवडून सातत्यात फुडें वयतले म्हणून म्हटलां चुकून सुद्दां चूक जावची न्ही हांवें कित्याक म्हटलां तर चूक कोणा कडेन जायता चूक जे ट्रेन ना तांच्या कडेन जायता चूक जेंका कायदो खबर ना तांच्या कडेन जायता चूक जेंचे कडेन मेंटल बॅलन्स बरोबर वचूंक शकता जेंच्या कडेन मेंटल फिटनेसाची ट्रेनिंग घेवना तांच्या कडेन वचूंक शकता बट म्हणजे फिजिकल फिटनेस आणि मेंटल फिटनेससाठी इतू हेल्थ सगळ्या पद्धतीची ट्रेनिंग घेतल्या त्या खातीर हांवें म्हटलें की चुकून सुद्दां चूक न जावप ही काळाची गरज आसता आनी फुडल्या 30 वर्सांच्या सर्विसीत वेगवेगळ्या पद्धतीच्यो वेगवेगळ्यो गजाली तुमच्या समोर येतल्यो आमी म्हणटात की ज्या पद्धतीची आव्हानां येतली तर त्याच पद्धतीच्यो वेगवेगळ्यो गजाली डिपार्टमेंटाच्या भायरूय आमकां जाणवता पण तरी सुद्दां न गरजता आमी आमची ड्युटी पार पाडटले आमी सगळीं आमच्या पॅरंट्साक आमच्या अभिमानान पयलीं घेवपा खातीर आमकां भायर हेच्या खातीर आमी 40 मिनिटांचो हजर आसतले आमी आमच्या डिपार्टमेंटा खातीर सातत्यान काम करतात राज्यात आनी देशात ज्या ज्या जाग्यार आमकां ड्युटी लागता थंयसर भायर आमी गोवा पुलीसचे कर्मचारी आसात आमी गोवा पुलीसचे पुलीस कॉन्स्टेबल आसात ज्या पद्धतीन तिरंगा आनी गोवा पुलीसचो फ्लॅग तुमच्या समोर जाता आसतना तुमी सगळ्यांची छाती फुडें काडून तुमी ताप मारेन सॅल्यूट करताले त्याच छाती फुडें काडून तितल्याच मोठ्या अभिमानान सगळी तिरंग्याची आनी गोवा पुलीस फ्लॅगाची ह्या तुमी सगळे जाण दवरतली हाची म्हाका अभिप्राय आसता